आयज आमी आसा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आणि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या वाटेर तुम्ही पळोवंक शकता हे कशे खड्डे पडल्यात ते तुमकां हांव कित्याक दाखयता। कित्याक एक पेशंट समज जर 108 जावं आपले गाडयेन येता जाल्यार तेका कितें सर लायिल्लो आसता जावं तो हार्टाचो प्रॉब्लम आसता तेका सिरियस आसतना 108 जर तेका घेवन येता जावं तो आपले गाडयेन येता आनी समज बाय चान्स जर टायर ह्या खड्ड्यांनी वयता जाल्यार त्या पेशंटाची हातींतली सूय सर जो लायिल्लो आसता ती सुटोंक शकता आनी कितेंय जावं शकता। तो हांगा जगपाचे आशेन येता पण तुमी पळोवंक शकतात की हांगासर अशे खड्डे पडलेले आसतात, कुत्रे न्हिदलेले असतात। हे खड्डे पळयात, हे खड्डे पळयात। हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे एंट्रन्साची हालत। एकूच सांगता हांव विश्वजीत प्रताप सिंग राण्याक जो हेल्थ मिनिस्टर आहा, कांय दिसा पयलीं तेणें एका डॉक्टराक सस्पेंड केल्लो आसा, तापयल्लो आसा तेजो कितें मिसबिहेवियर लोकां कडेन करता म्हणून। पण हो जो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा हो सगळ्यां कडेन मिसबिहेवियर करता। आमच्या गरीब जनते कडेन जे गरीब लोक आसात ते हांगासर येतात, तांकां हांगा असलें सिच्युएशन हे हँडल करचें पडटा आनी ह्या उदीक जें सांठवल्लें आसता तेतून जळारी जावं कसलो रोग जावं शकता। इतकेंच मागता की तेणें जसो त्या डॉक्टराक सस्पेंड केल्लो, ताका तापयल्लो, तसोच मातसो हांगासर यो आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तापय जेका हो रस्तो करून दिलो ताका। धन्यवाद।